आज आमी भोव करून मारयेच्या जिविताचेर आदारलोली खुर्साची वाट कोत्तले हांव. सगळीं आमी मारयेक आर्गां दिवन आमी गायोनांत वांटो घेवया. माये काकुतीन बोल्लोली. सुरवातीची उतरां. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेजून आपलें जिवीत बऱ्या तत्वांचेर बांदून हाडलें आनी आपल्या वावरांतल्यान सगल्यांक सगळें बरेपण शिंपडत गेलो. जेजू आपले आवयक सदांच मानाचो जागो दिवन खालतो रावलो. आमच्या खाशा आवयचें जिवीत जावन आसा बरेपणाची जोर. हे खुर्साचे वाटेन आमी तरेकवार बऱ्या तत्वांचेर नियाळ कोत्तेले हांव. ही बरी तत्वां सायबीण मायन आनी आमच्या आवयांनी आपल्या जिवितान आपणायलीं. हे खुर्साचे वाटेन आमी आमचे आवय पासत आनी आमच्या जिवितांत येतोल्या अस्तोऱ्यां पासत मागतले हांव. पयलें स्थान. जेजूचेर मोन्नाचें फर्मोण मात्तात. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. नियाळ. सायबीण मायेचें काळीज ल्हानबायकेचें आनी सोंसणिकायेचें जेजूचेर मोर्नाचें फर्मोण मागतात. तरी पूण जेजू ल्हानवीक चाकोर कसो हें सगलें सोंसणिकायेन सोंसता. मारयेन आपल्या जिवितांत कोश्ट त्रास ल्हानविकायेन आपणायले आनी सोंसणिकायेन सोंसले. देवाची आवय जावनूय ल्हानवीक जिवीत जियेली. मागणें. मोगाळ जेजू, आमचें जिवीत ल्हानविकायेन जियोंक आमकां कुरपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान. जेजूच्या खानार खुरीस घालतात. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. नियाळ. सायबीण मायेचें काळीज शांत आनी काळजीदार. जेजू शांतीची जोर. खुर्सार मरोंक वतना लेगीत शांती आनी काळजीदारपण ताच्या मुखामोळाचेर दिसून येता. मारिया एक काळजीदार अस्तोरी. आपलो पूत खुरीस घेता तें पळोवन काळजीदारपणान सोंसता. मागणें. मोगाळा जेजू,
आमच्या जिवितांत कोश्ट येता त्या वेळार सोंसणीकायेन आनी काळजीदारपणान सोंसूंक आमकां कुरपेन बोर. काकलूत आमची कोर्सोम्या. काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान. जेजू पयले पावट दोरनीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. नियाळ. सायबीण मायेचें काळीज मोगाळ. आपली कालवार दोंगराची वाट चलतना जेजू आमच्या पातकाच्या बारार कुरीस घेवन पडटा, पूण आमच्या पासत परत उठटा आनी कालवारची वाट धरता. मारिया एक मोगाळ ओस्तोरी. आपल्या कुटुंबांत तशेंच दुसऱ्या सोवे मोगान देव बापाची येवजण शार्ती पावयली. मागणें. मोगाळा जेजू, आमचें जिवीत तशेंच तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडोवंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान तुजो मोग आमी शिंपडावंक तुजी कृपा भोर. काकलूत आमची कोर्सोम्या. काकलूत आमची कोर. चौथे स्थान. जेजू आपले आवयक मेळटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. निहाल. सायबीण मायेचें कालीज दोयाल. जेजूची शिकवण आयकूंक आनी पेखवणी घेवंक जायतो लोक येतालो. आपले आवयक पळोवन जेजूचें कालीज समाधान जाता. मारयेन आपल्या जिवितांत आपल्या पुताक सदांच तेंको दिलो. आपुणूय दुसऱ्या सोवे दोयाल जाली. मागणें. मोगाला जेजू, दुसऱ्या आमच्या भाव भयणां सोवे भोव करून कोश्टतल्यान सोवे दोयाल जावंक तूं आमकां तुजे कृपेन भर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. तुज्या गोपान मायेन आमकां बाळगून दवर. तुज्या गोपान मायेन आमकां बाळगून दवर. पांचवें स्थान. जेजू खुरीस व्हरोंक आदार मेळटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. निहाल. सायबीण माय दुसऱ्यांचें चिंतून तांच्या आदाराक पावता. जेजून सदांच दुसऱ्यांचें चिंतलें. पोटवारांत सांपडलेल्या बायलेक लेगून बक्षिता आनी नवें जिवीत जिवंक संदी दिता. सायबीण मायेचें कालीज जावन आसा बरेपणाची जोर. सदांच आपल्या भुरग्यांक गोपान दवरता. मागणें. मोगाला जेजू, दुसऱ्यांचें बरें चिंतून तांच्या आदाराक पावूंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. सवें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामोळ पुसता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. निहाल. सायबीण मायेचें कालीज उस्क्यान भरलोलें. उस्क्यान भरोन वेरोनिका जेजूच्या आदाराक पावता आनी जेजूचे रोगतान भरलोलें मुखामोळ आपल्या रुमालान पुसता. मारिया उस्क्यान भरलोली ओस्तोरी. आपले चिंतीन आसतना आपली मावशी भयण एलिझाबेथ
लिझेबेथीक भेट करूंक वेता आनीक शेकी आपलो पूत खुर्सार कोश्टोता तें पळोवन ताचे बरोबर बागेलीपण दाखयता. मागणे मोगाला जेजू, गरजेवंतांक सवें आमचो हुस्को दाखोवंक तुजो आदार आनी कृपा फावो कर. काकलूत आमची खोर सोम्या. काकलूत आमची खोर. 7वें स्थान जेजू दुसरे फावट दोरनीर पडटा. पोरणिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. नियाळ सायबीण मायेचें काळीज उदार. जेजूचें काळीज उदार आपल्या लागीं जानवाय आसा ती दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो. आपले पदवे वरवीं लोकांक समाधानान भरली. मारयेचें काळीज उदार आपलो सांगात दुसऱ्यांक दिवन तांकां समाधानान भरली. मागणे मोगाळा जेजू, आमचे लागीं घडटा ते भाशेन दुसऱ्यांक आदार दिवंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची खोर सोम्या. काकलूत आमची खोर. 7वें स्थान 8वें स्थान जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरणिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. नियाळ सायबीण मायेचें काळीज समाधानाची जोर. जेजून आपल्या जिवितान जायत्यांक बुजवण फावो केली. आपूण कोश्टवतालो तेन्ना लेगून जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक चुचुता आनी बुजवणे वरवीं समाधान कोत्ता. मारयेन आपल्या जिविताच्या बरे देखींतल्यान सगळ्यांक समाधानाची जोर जाली. मागणे दुसऱ्यांच्या दुखांत वांटो घेवंक आनी तांकां समाधानान भरूंक तुजे कृपेन भर. काकलूत आमची खोर सोम्या. काकलूत आमची खोर. 9वें स्थान जेजू तिसरे फावट दोरनीर पडटा. पोरणिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. नियाळ सायबीण मायेचें काळीज दुसऱ्यांचे सेवेक पावता. जेजू ह्या संवसारांत सेवा घेवंक न्हय पूण बोगोर सेवा दिवंक आयलो. मारिया सेवेची ओस्तोरी आसली. आपल्या जिवितान तिणें सेवेक व्हडलें मोल दिलें. मारयेचें जिवीत सेवेचें आनी प्रिती मोगाचें. मागणे मोगाळा जेजू, दुसऱ्यांचे सेवेक आमी आयती आसूं. तेच परी आमच्यान जाता ते भाशेन फिरगोजेन सेवेचें मन दाखोवंक तुजे कृपेन भर. काकलूत आमची खोर सोम्या. काकलूत आमची खोर. 10वें स्थान जेजूक विंगळो कोत्तात. पोरणिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. नियाळ सायबीण मायेचें काळीज समजिकायेचें आनी खालतेकायेचें. जेजू देवाचो पूत जावनय आमच्या मोगा पासत खालतो जाता. जेजून सगल्यांक समजिकायेन वेंगयले. मारिया जावन आसा खालतिकायेन आनी समजिकायेन भरलोली ओस्तोरी. सदांच दयाळ मोवाळ. मागणे मोगाळा जेजू, दुसऱ्यांच्यो ओस्कोतकयो मानून घेवंक दुसऱ्यांक थंय खालतेपणी रावूंक आमकां कृपेन भर.
काकलूत आमची कोरसुम्या. काकलूत आमची कोर. 11वें स्थान. जेजूक खुर्सार खिळायतात. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. नियाळ. सायबीण मांयचें काळीज बोगसोण्यांची जोर. जेजून आपल्या जिवितांत सोगल्यांक बक्षिले आनी नवें जिवीत जियोंक संदी दिली. मारिया आपल्या जिवितांत कोणाचोच राग धरून रावंक ना. आपलो पूत खुर्सात कोश्टवतालो तें पळोवन तिका दूख भोगता. तरी आसतना ती पुताक कोश्ट दितल्यांक काळजान थान बक्षिता. मागणें. मोगाळा जेजू, आमच्या जिवितांत बोगसोणें दिवंक आनी बोगसोणें घेवंक तुजी कृपा बोर. काकलूत आमची कोरसोम्या. काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान. जेजू खुर्सार मोत्ता. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. इलो सोबत ओगीच रावचे. नियाळ. सायबीण मांयचें काळीज भावार्थाची जोर. जेजू मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसारांत आयलो आनी भावार्थ्यांक सोर्गींचें राज फावो करूंक आपलो जीव दिलो. मारिया जावन आसा भावार्थाची अस्तोरी. आपल्या पुताच्या मरणा उपरांत लेगीत शिसां वारोबोर भावार्थाची पोरगोटणार कशी वावुरली. मागणें. मोगाळा जेजू, आमचें जिवीत क्रिस्ती भावार्थाचेर बांदून हाडून बरें जिवीत जियोंक आनी भावार्थाचे पोरगोटणार आमी जावंक तूं आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोरसोम्या. काकलूत आमची कोर. जेजू म्हज्या, इश्टा म्हज्या, काळजान तुज्या सांगशी म्हाका रेगुलो कितलो मोग आसा. डोळीर म्हजें घरदार सोडून पयस पयस गेला परतून येवून मानकाला घालूं लज दिसा. जेजू म्हज्या बोगोस म्हाका पातो गुळगूळ गोरा येता पूण नव्यान पडूं दिवं नाका. 13वें स्थान. जेजूक खुर्सा वयलो देंवयता आनी मायेच्या गोपान घालता. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. नियाळ. सायबीण मायचें काळीज मनशाळ. बापान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मनशाचे सोडवणे पासत संवसारांत धाडलो. जेजू आपल्या जिविताचो त्याग करून खुर्सार मेलो. मारिया एक मनशाळ अस्तोरी. आपल्या पुता बरोबर मनशाचे सोडवणे पासत आपूण वावुरली. मागणें. मोगाळा जेजू, मनीसपणाक मान दिवन एकामेका सोबे मनशाल नदरेन वागूंक आनी मनीसपणाचें नातें सांबाळूंक तूं आमकां तुजे कृपेन बोर.
काकलूत आमची कोर सौम्या, काकलूत आमची कोर. 14वें सन जेजूक फोंडान निकिपिता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. नियाळ जेजू जेत्सिमानाच्या मोळ्यांत वचून धिमेर पडटा आनी आपल्या बापाचो आदार मागणांतल्यान मागता. मागण्याच्या बोळान मारयेन आपल्या जिवितान सगळे निचेव घेतले. मागणे. मोगाळा जेजू, आमच्या गोराब्याचें जिवीत मागण्याच्या बुन्यादीर बांदून हाडूंक आनी मागण्या वरवीं ताळण्याचेर जैत व्हरूंक तुजी कृपा फावो कर. काकलूत आमची कोर सौम्या, काकलूत आमची कोर. शेवटाचे मागणे. जेजू मोगाळा, हे खुसाच्या वाटेन भाग घेवन तुज्या आनी मारयेच्या जिविताचेर आमी नियाल केला. दर दिसा ऑस्तोऱ्यांच्या जिवितान येतले कोश्ट आनी आमचे दिसपटे खुरीस फुडें व्हरूंक आमकां तुजे कृपेन भर. ताळण्यांचे झुजून वायट पयसावून बरेंपण आपणावंक आनी आमच्या कोश्टा त्रासांक आमी मोगान वेंग मारूंक तूं आमकां शिकय. तुज्या बेसावनी आनी देण्यांनी आमकां भर. आमेन. पाप साहेबाचे संकल्पा पासून आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टर्नेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पर जता श्रेया मोदे तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाची माये आम्या पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा. आमेन. माझे भाव भयणीनो, आमी एक खुर्साची वाट चल्ला. हे वाटून चलोंक आमी देवाचे कृपा मागुया आनी हे कृपेन आमी बोगसोणे आनी मोगान जिवंक एकामेका बरोबरी तेच परी जेजूचे वाट आमी चलतले. तेच परी आमी जेजूचे बेसांव विचारून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. Señor, mi ser